पोलीस खातीर हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो पोजिशन मेंटेन करता तेन्ना आमकां कधी बोलना कांय कळना बंद म्हणलें म्हणजे सोडून कुटून इंडिपेंडंट रावन पार्टी खातीर उडोवन हें अशें करूं ना पार्टी डिसायड करतली कितें करपाक पार्टीन रिक्वेस्ट केलें 8 जाणां भितर घेवपाक ताका प्रॉमीस केलें रिजायन जालें फुडें जें आसा आमकां सीएम पळयतलो पार्टी अध्यक्ष फनाडे पळयतलो सेंट्रल पार्टी लिडर पळयतलो तेजें आमी कितें वाचता तुमचें नांव उलयतलें तुमी प्रेस भाव हाडटा म्हाजे प्रेस भाव भयणी आसा भाव म्हणटले तुमी हाडटा तो वाचता म्हाका ज्यो गोश्टी खबर आहा ते म्हाका मागीर कळटलें तुमकां पयलीं कळटा तुमी म्हाका सांगपा अशें पूण अचानक सोशल मिडियाचेर तुमचे समर्थक सुद्दां आसा पळय म्हजे समर्थक पळय हांव लोकांक केन्ना मिटींग घेयना म्हाजे बद्दल इवन रिजायन जाल्लो तेन्ना तुमी कवर केलें हांवें लोकांक रिक्वेस्ट केल्लें ह्यो गोश्टी जायना पॉलिटिक्सां भितर पार्टी जी आसा सांगता तें करपाक जाय ह्यो ज्यो गोश्टी करपाक जाय आतां म्हाजी एफिशियन्सी कितें आहा तें लोकांक खबर आहा हांव कसं काम करता लोकांक खबर आहा म्हाज्या मतदारसंघात लोकांक खबर आसा आनी म्हाज्या लोकांक खबर आसा ज्यो गोश्टी आसा लोक आमचे बरेपण आसा आतां तितून भितर सोशल मिडियाचेर तुमी पोस्ट घालता इट इज अ फिलिंग्स कित्याक तुमी बातमी हाडले म्हणून नाल्यार खंय हाडटले कोण पूण जे तुमी सॅक्रिफायस दिले न्ही तेजे लोकसभा इलेक्शनाक कितें दिसलें तुम्ही पळयलां न्ही तुमी एनालायसीस केला मरे तुमी सगळ्यांनी एनालायसीस केला जे गोश्टी पळय तांकां हाडपाचें कारण आशिल्लें की सावथ गोवा नॉर्थ गोवा आनी स्ट्रॉंग जावपाचें त्यो गोश्टी तुमी एनालायज केल्या हांवें सांगपाक प्लॅन करता तुमकां परत चान्स दिवपाक जाय तुमकां सांगता न्ही हांवें बंद करून केन्ना करूं ना कोणाचें तुमी पेपराचें नांव आसता पळय तें बंद करीत करून तितून येयल्ले भारतीय जनता पार्टी एक शाणी पार्टी आसा आमची तांकां खबर आहा कोणाक करपाचें ना करपाचें हांव तेजेर सोदतां म्हाजें बंद करी केन्ना जाता हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हाका जी जी रिस्पॉन्सिबिलिटी केन्ना केन्ना दिल्ली हांव तुजें जाय जाल्यार आपूण डिक्लेअर करून दिता इतलीं वर्सां हांवें कितें केलां डिप्युटी चॅरमॅन जाल्लो पावर मिनिस्टर जाल्लो ते पण 100% जाता अशें ना पूण इम्प्रुवमेंटाचो प्रश्न हांवें केल्लो आनी आशिल्लो जाल्यार आमी करपाचो फक्त पार्टी दिसता आतां 8-9 म्हयने जाले ऑलमोस्ट हार्डली रिटींग करपाची गरज आहा ना ना रिटींग हांव कोण सांगपा तें हांव कोण सांगपा तें हांव कोणाक सांगता हांव जाता जाल्यार तुमचो विचार पयलीं पार्टीन पळोवपाचें सीएमान आतां कित्याक घेवचो ना फाल्यां सीएमाची जबाबदारी घेतल्यार ती घेतलो तशें कितें तशें कांय ना तें पार्टी डिसायड करता न्ही हांव प्रमोद बाब बरो न्ही अशें म्हणना तूं म्हटलें म्हणटा नाल्यार फाल्यां तेजेर छापा म्हाजें सांगपाचें कितें आहा की हांवें कसलीच जबाबदारी दिली की घेवपाक म्हण हांव फाटीं फुडें करतलो कित्याक म्हाका कॅपेसिटी आहा करून घेवपाक फुडें काम हांवें लोकांक दाखोवन दिलें एक्सेसिबिलिटी आसा सगळ्यो गोश्टी आहा तुमी फाटल्या फावटी पावर मिनिस्टर आशिल्ले म्हणटकीर आतां नवे पावर मिनिस्टर पूण लायटीच्यो कंप्लेंट खूब वाडल्या तें हांव आतां म्हज्या मतदारसंघाचें तुमचें थंय कांय ना कटकटी व्हडलेशें ना व्हडलेशें ओके आनी जेट पॅचर जो तुमी हाडलेलो पळय पावसा लागूनच हाडलो तो पूण आतां खंय तसो दिश्टी पडना थोडे म्हणटा तो फायद्याचो ना म्हणून पळय तितून भितर आशिल्लें पळय गॅट पॅचर हांव आजुनूय तुमकां सांगता गॅट पॅचराचें मॉनिटरींग मेकनिजम सारकें आसतलें आनी ताका जें मेटेरियल आसा पळय तें मेटेरियल सारकें वापरपाक जाय आनी म्हाजे मतदारसंघा भितर जे लोक घालतले तो रिपेर जातले आनी परतून जर लोकांनी घातले तेजे आमी ताका फ्री करून घेताले तें मॉनिटरींग हांव आतां पिरियड मिनिस्टर ना पीसी सीएम ऑनरेबल सीएम बी करता आसतले तो फायदेशीर आसा ना फायदेशीर म्हाका हेजे म्हाजे फाटल्यान हांव कसो सांगतलो म्हाज्या टायमार केल्ले गोश्टी विथ एश्युरन्स दिवंक शकतलो आतां फुडें कितें आहा थोड्यो गोश्टी पळय आतां हांव पळयत जालो की तें उदक काडनासतना मारता तें उरचें ना काल अमित पाटकरान तुमचेर टिका केल्या ट्विटराचेर हाजेर केला कित्याक म्हणून कुलतड्यार सिवेज जे आसा ते ओपन व्हांवपा लागल्या अरे स्टोरेज म्हणल्यार कितें आहा स्टोरेज चेंबर आसा आजून स्टोरेज कनेक्ट करूं ना आमचे ग्रावंड वॉटर रिजर्वची ती स्टोरेज करपाचें कारण तुमकां सांगता तुमच्या माध्यमातून लोकांक सांगता आमच्या मतदारसंघात हांव तुमकां आतां सांगता 20-25 वर्सां नंतर उदकाचो असलो इश्यू जातलो गोंयांत जगान जातलो गोंयांत अशें ना आनी ताका लागून जे स्टोरेजीचें नेटवर्क आमी करूंक शकता पळय आमचे स्टोरेजीचे आमचे उदकाचे एक्विफायर जे आहा ते सगळे पिड्यार जाल्ले सोकपीट आनी आमचे जे बिल्डिंगांनी बांदलेले आसा ओवरफ्लो अंडरग्रावंड रिजर्वर मेळटले ते बांयचे TDS काडलेले हांव जेन्ना आसलो TDS काडलेले टोटल डिजॉल्वेबल सॉलिड आनी दे हॅज गॉन आवट ऑफ पेरिमीटर ताका लागून म्हाका दिसलें कुडचड्यार करपाक जाय आतां कुडचड्यार कितें एक जातीन स्टोरेज जायना हांगा प्लांट बांदलेले 6-7 वर्सां अजूनय चालू जायना आनी लायनी अजून चालू ना म्हाजे मतदारसंघ हांव मॉनिटर करता ज्यो ओवरफ्लो जाता ते स्टोरेज उदक न्ही ते ग्रावंड वॉटर रिजर्व जे पायपान जे कनेक्ट करूं ना तेजे ऑटोमॅटीक ग्रावंड वॉटर वयर येता आनी लोवस्ट पॉयंट आमचे ऑलमोस्ट 1200 स्टोरेज पीट बांदल्या 1200 स्टोरेज पिटांतल्यान फक्त म्हाका 500 वयर येता
कारण की त्याचा लोवस्ट पॉईंट आसा उदक सगळें ते भितर येवन त्या पायपांतल्यान येवन ते उरता म्हणजे टेंडर ऑलरेडी केल्लो वगड इश्यू केल्ल्या प्लांटाची फुडल्या वर्सा येता जाल्यार म्हाका दाखय म्हणटा पूण निलेश बाब म्हाका म्हाजें काम करपाची पद्दत म्हाजे कडेन तुम्ही मिनिस्टर आसतना कला अकादमीचें काम जाल्लें पूण ते जर आतां तेजे रिजल्ट पळयत जाल्यार कला अकॅडमी काम म्हजे पयलीं जालें पळय हांव मिनिस्टर फक्त 1.5 वर्स जाल्लो कला अकॅडमीचे 4 वर्सां तेन्ना मेजर काम जातालें तेजें 4 वर्सां पयलीं जें काम चालू आशिल्लें कला अकॅडमी हांव आसतना 1.5 वर्सां मॉनिटर करतालो म्हाज्या फाटल्यान जाल्यार म्हाका खबर ना कॉन्ट्रॅक्टर सिलेक्ट करताना खंय तुमकां खबर आसा मरे पुतू त्याच विशय करता. कॉन्ट्रॅक्टर सिलेक्ट करताना खंय तरी आनीक मातशें हें करपाची गरज हांवें दिल्लो स्टेटमेंट हांव जेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो तर तुमी पळोवन घ्या एनालिसीस करून घ्या कितें आतां सद्या हांव नाशिल्लो कॉन्ट्रॅक्टर सिलेक्ट करपा आनी कितें म्हाजें आयज खूब ओवर आनी हांवें तेन्ना मागीर थोड्यो गोश्टी ज्यो चार्ल्स फावंडेशनाक जाय आसल्यो त्यो बदल करून चीफ आर्किटेक्ट आमी बदल करून ते केल्ले तितून भितर कॉन्ट्रॅक्टर सिलेक्ट करपा हांव नाशिल्लो तो आशिल्लो तेका विचारा थँक्यू